नमस्कार भयणीनो. अस्तुरी कार्यावळींत परतून एकदां तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. आयची लायव्ह फोन इन अस्तुरी कार्यावळ घेवन येता सेवा भावी वृत्तीचें करियर परिचारिका श्यामल नाटेकार हांचे लागीं आमी साधिल्लो संवाद. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. कार्यावळ सुरू करतना हांव सिस्टर श्यामल नाटेकार हांकां येवकार दितां. सिस्टर नमस्कार. नमस्कार. सिस्टरीची वळख करून दिवची जाल्यार भयणीनो, आमच्या स्टुडियोत आज एक प्रसन्न हास्यमुख व्यक्तिमत्व म्हज्या सामकारा आसा. तांची वळख करून दिवची जाल्यार गोंय मेडिकल कॉलेजांत त्यो असिस्टंट मेट्रन म्हणून रिटायर जाल्यात. 1986 वर्सा स्टाफ नर्स म्हणून तांणी GMCत पावल घालें. न्यूरो नर्सिंगान स्पेशलायझेशन तांणी पुराय केलें 1993 वर्सा. 2020 वर्सा नर्सिंगचें शिक्षण पुराय केलें. उपरांत नवी दिल्लीच्या NHM सेक्शना खाला येवपी एडमिनिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट कोर्सूय तांणी पुराय केलो. भयणीनो, लागीं लागीं 25 वर्सां न्यूरो ऑपरेशन थिएटरांत तांणी काम केलां. सोसायटी ऑफ इंडियन न्यूरो नर्सिसच्यो त्यो आजीवन वांगडी आसात. सिस्टर नमस्कार. आकाशवाणी परिवार तुमकां दिता मायमोगाचो येवकार. तुमची ही वळख करून दितना म्हाका खरच आयली अशें हांव म्हणचें ना, पूण म्हाका खूब अशी चिंता जाली, कारण न्यूरो हो शब्दूच खूब भयावह असो म्हाका तरी दिसता. तुमी हांसतात, तुमी काम केलां. सिस्टर, आमी अनेक विशयांचेर उलयतलीं. कार्यावळ सुरू करतना तुमच्याच आवडीचें हें गीत दितां. आयकपाक रावात भयणीनो. तांच्या लागीं आमी साधिल्लो संवाद ह्या खिणाक. तुमी इतले 47 वर्सांचें तुमचें करियर सुरू करतना हांव विचारन सिस्टर की ह्या क्षेत्रांत तुमी कित्याक पावल दवरलें? एक्चुली आय डीड माय सायन्स. हांवें सायन्स केल्या, 12th सायन्स. आनी 12th सायन्स जातकूच म्हाका असो प्रश्न पडलो की फुडें कितें करपाचें. म्हजी सिन्स हांव बिजनेस कम्युनिटींतल्यान आयलां, त्या खातीर शिक्षणाक हरकत नाशिल्ली, पण जॉब करप म्हटल्यार चलयांक एलाव नासलें त्या वेळार. सो त्या खातीर हांवें अशें चिंतलें की हांवें अशें शिक्षण घेवचें की तें जॉब केल्या शिवाय आनी गत्यंतरच ना. त्या खातीर हांव अशी सब्जेक्ट सोदतालें, पण म्हाका तो हेंच जायनाशिल्लें. इतल्यान म्हाजें एक फ्रेंड आशिल्लें कॅथलीक, बिबियान आंद्राद म्हणून. तें आयलें आनी म्हाका म्हणपा लागलें नर्सींग प्रॉस्पॅक्टस आयल्या, आमी प्रॉस्पॅक्टस घेवन एप्लाय करुया. आनी थंयच्यान हांवें सुरू केलें की हेज्या खातीर तरी म्हाका घरांतल्यान भायर सरपा मेळटलें आनी फुडलें शिक्षण नर्सींग हें केल्या कारणान म्हाका जॉब करचोच पडटलो आनी ते एलाव करतले. जशें हांवें शिक्षण सुरू केलें तेन्ना मागीर म्हाज्या फॅमिलीक कळ्ळें इम्पॉर्टन्स. एन्ड ताज्या उपरांत तांच्यांनी म्हाका केन्नाच ना म्हटलें ना, आनी फुडें वचपाक सदांच सपोर्ट केलो. म्हजो आजो बीन म्हणटालो तूं चवथीचें भायर सरता, नागपंचमीचें भायर सरता, सणवार तुका कांय लागना. पण तरी आसतना हांव तें आयकतालें आनी सोडून दितालें. पण म्हजी आई सदांच म्हाका सपोर्ट करताली की तुवें कितें चूज केलां तें व्हर. सिस्टर, तुमी 2 उतरांनी सगळें सांगलें की तुमच्या फ्रेंडाक लागून तुमी ह्या हातून आयली ध्यानी मनी नासतना. तुमचें एक ध्येय आशिल्लें की जॉब करचो, पूण अशा तरेन म्हणजे आमचो आयचो विशयूच आसा की सेवा भावी वृत्तीचें करियर म्हणून. सो तुमी म्हळें की आपूण त्या क्षेत्रान गेली. 47 वर्सां तुमी काम केलें आनी पयलींचें घरांतलें वातावरणूय तुमी उबें केलें की सणा सुदीक जेन्ना आमच्या घरान खूब अनवाळपण आसता अशा वेळार तुमी भायर सरली. आवयचो तुमकां सपोर्ट मेळ्ळो. सिस्टर, तुमची वळख करून दितना हें न्यूरो म्हणून जो शब्द आयलो तें तुमी कित्याक सिलेक्ट केलें? जॉयन जालें तेन्ना हांव जनरल डिपार्टमेंटान काम करतालें. पण एक दीस अशीच इन्चार्ज आशिल्ली सिंधू गोवेकर म्हणून, ती म्हणपा लागली तुका जर कितें करपाक जाय जाल्यार तुवें फुडें कितें तरी स्पेशलायझेशन करपाक जाय, फुडलो कसलो तरी कोर्स करपाक जाय. त्या खातीर तुका गोंय सोडून भायर वचचेंच पडटलें, कित्याक गोंयान ह्या स्कुला शिवाय आनी कांयच ना. बरोबर. सो मागीर डॉक्टर जिंदालान एक दीस एक एडवर्टिजमेंट हाडली
आनी ती इतली की ताणें आपल्या वॉलटान घालून हाडली. सो म्हाका दिसलें की इतले जर इम्पॉर्टंट सर दिता म्हणजे तितूर कितें तरी आसा. आनी त्या खातीर हांवें ती एप्लाय केलें आनी एप्लाय करून म्हाका एंट्रन्सान तो सीट मेळ्ळो. एंड हांवें तें केरला त्रिवेंद्रम श्री चित्रा इन्स्टिट्यूट ऑफ न्यूरो एंड कार्डियाक हातूर हांवें हें म्हाजें कोर्स कंप्लीट केलो. सिस्टर, सदांच आपूण ज्या लोकां मदीं आसता, सहकारी जावं आपले वरिश्ट जावं, तांचें सहकार्य मेळप आनी तांचो आदार मेळप हें खूब गरजेचें आसता. आमी आकाशवाणी आमचो परिवारूय बी असोच. आनी तुमी म्हळें की तुमी जिंदाल सरान तेन्ना तुमकां सगळें प्रोत्साहन दिलें, म्हणजे तांणी तुमच्यांतली क्षमताय वळखले आसतली. सो जशी तुमची घरान आवय तुमकां सपोर्ट करताली तेन्ना तुमकां थंय सपोर्ट मेळ्ळो आनी अशा तरेन तुमी एक म्हत्वाचें आनीक एक क्षेत्र पादांकृत केलें अशें म्हळ्यार जाता. सिस्टर, तुमच्या विशीं अनेक अनुभव, तुमच्यो अनेक माहिती तुमी दितली ती आमच्यो सगळ्यो आयकुपी भयणी आयकपाक रावल्या आसतलीच. सिस्टर, एक्चुली हो फोन इन प्रोग्राम म्हजें लक्ष फोनाचेर आसा, पूण जरी फोन आयले ना तरी म्हाका आमी जेन्ना कार्यक्रमाची पूर्व तयारी करतात तेन्ना आमकां 1-2-3 मॅसेजी आयिल्ल्यो आसा. तांचेय प्रश्न हांव तुमच्या मुखार मांडटां. म्हाका तुमकां अशें विचारपाचें आसा की आतां तुमी निवृत्त म्हणून घरा आसात, पूण जेन्ना तुमी एक सिस्टर म्हणून हॉस्पिटलान कामाक वताली तेन्ना एक तुमचो दीस कसो आसतालो? सिन्स सकाळ फुडें कामाक वचपाक जाय हें आसतालें की सकाळीं उठून जेवण करचें पडटालें. घरची कामां केन्नाच कोणाक चुकली ना आमकां. सो ब्रेकफास्ट, लंच सगळें करचें पडटालें. त्या खातीर सकाळची 5:30 उठ्ठालें. सगळें जेवण करप, सगळ्यांची टिफिनां भरप आनी मागीर म्हजें टिफीन भरून हांव तें घेवन बस धरपाची आसताली. सो इनिशियली हांव म्हापशेच्यान ट्रॅवल करी, मागीर आमी पणजे सेटल जाली. सो तेन्ना मातशें टायम कमी हें केलो आनी एकदां कामाक गेलें की मागीर तुका घरा कडलें कांयच चिंती नाशिल्लें. बरोबर. सगळें घरांतल्याचेर सोंपयतालें. म्हजी मदर इन लॉ आशिल्ली, तिणें म्हाका खूब हेल्प केल्लो आसा. म्हजी फॅमिली म्हटल्यार म्हज्या मिस्टरानूय म्हाका खूब मदत केल्या आनी म्हजीं भुरगीं खूब कॉपरेटीव आशिल्लीं. ती समजतालीं. इवन तांचो जर ओपन डे आसलो जाल्यार ती प्रिवियस डे म्हाका तुजी ड्युटी कितें काय म्हणून विचारताली. बरोबर. अकॉर्डिंगली ते चिंततालें आयज येवंक शकतलें काय ना. सो इज इट पॉसिबल तुका तुजी ड्युटी चेंज करपाक जाता काय ना, हें इतली समजसपणां आशिल्ली म्हज्या भुरग्यांक. सो अकॉर्डिंगली म्हाका ऑफिसानूय तशें एडजस्टमेंट दितालें आनी अकॉर्डिंगली हांव घरांतले भुरग्यांचे आनी ऑफिसांतले दोनीय एडजस्ट करतालें. घरा पावता एक एकदां अशें आसतालें की ऑपरेशनां, न्यूरो ऑपरेशन्स म्हटल्यार 10 वरांची आसताली. एक एकदां तुका रिलीव करपाक कोण नासता अशें की तूं थंयच उरतालें. आतां मोबायल बीन आसा, पूण पयलीं मोबायल बीन नाशिल्ले. त्या खातीर घरा मॅसेजूय दिवपाक मेळनाशिल्ली. म्हजो मिस्टर एक एकदां बस स्टँडार ताटकळत रावतालो आनी मागीर वतालो. तेन्ना ताका कळटालें की आतां येना. सो अशें आमकां खूब एडजस्टमेंट केल्लें आसा घरांतल्या सगळ्या फॅमिली मेंबर्सांनी. आनी घरा केन्ना पावतलें हाजी शाय नासताली. पण एज पर हेतूर ऑफिस एज वेल एज होम दोगांयनी म्हाका खूब म्हणजे खूब मदत केल्ली आसा. त्या खातीर हांव आय कॅन कंप्लीट दीस माय प्रोफेशन सक्सेसफुली. आनी सिस्टर, हें सगळें सांगतना तुमच्या तोंडा वयलो हांसो खूब कितें सांगून वता. म्हणजे तुमी जशें म्हळें की म्हणजे तुमी शिफ्टांनी काम करताली. सो म्हाका तुमच्या भुरग्यांचेंय कौतूक दिसलें की ती विचारताली की मम्मा फाल्यां खंयची ड्युटी काय म्हणून. सो तुमी अकॉर्डिंगली एडजस्ट करताली. सिस्टर, म्हाका न्ही एक पूनम नायक बेती वेरेच्यान ताणें फोन केल्लो. ते म्हणटा की सिस्टर, एक पेशंट आनी एक डॉक्टर हाज्या मदलो एक दुवो आसता. सो म्हज्याय बी मनान हो प्रश्न आसा, पूण ताणें फोन करून विचारला. सो ताजें नांव घेवप गरजेचें. पूनम नायक बेती वेरेच्यान. सो ते म्हणटा की अशा वेळार जबाबदारी तुमचेर आसता सगळी. तुमचो कितें अनुभव सिस्टर?
पेशंट आनी डॉक्टर हाजे मदीं सिस्टर आसता. कित्याक तर सिस्टर इज व्हेरी क्लोज टू द पेशंट आनी पेशंटाक अशें दिसता की ही आपल्या बरोबर सबंद दीस ॲडमिशन टील द डिस्चार्ज आसता. तेन्ना कितें सांगत जाल्यार हिकाच सांगपा सारकें आसता. दोतोर फक्त रावंडाक आयलो, डायग्नोसीस केलें, ट्रिटमेंटाची बरयता आनी वता. पण ही सिस्टर आसता ही 24 वरां चडशी पेशंटा बरोबर आसता. तेन्ना पेशंट कितें आसान आपले प्रॉब्लेम्स ते सांगू शकता आनी तेजे प्रॉब्लेम्स जर ते आमच्या लेवलीचेरूच सॉल्व करपा सारकें जाता जाल्यार ते आमी करतात. आनी जर ते ना न्ही, जर ताका डॉक्टर्साची मदत आसता जाल्यार ते आमी तेंच्या फुड्यानूय प्लेस करता आनी तशी प्रॉब्लेम्स ते सॉल्व करता. मोस्ट ऑफ द टायम अशे प्रॉब्लेम खूब आसतात की पेशंटाक घरा कडेन आनीक कोण डिसिजन घेवपी कोण नासता. सो तांकां ते डिसिजन घेवपाक हेल्प करचें पडटा, एक्सप्लेन करचें पडटा. प्रत्येक गोश्ट केन्नाय प्रोसिजर करचो जाल्यार कन्सेंट घेवची पडटा. ती कन्सेंट घेतली जाल्यार एक एकदां ती फिमेल आसली जाल्यार तिजो घोव तिका तो आल्कोहॉलीक आसता, ही इज नॉट इन अ पोजिशन टू गीव कन्सेंट. जाल्यार भुरगीं आसता ती ल्हान आसता, तेन्ना अशें आसता तेन्ना आमी पेशंटाचीच हें घेता, तेन्ना तिका एक्सप्लेन करता. पण एक एकदां अशें जाता की तिका एक्सप्लेन केलें दुसरे फॅमिली मेंबर्स येता आनी तुका इतले उलयतात की तुमकां कोणें सांगलें डिसिजन घेवन, म्हणजे कोणाच्या बऱ्याक पडचें न्ही असो अनुभव येता. आनी अशें हें चालूच आसता आमच्या हितूर. आनी आमी इतली एडजस्टेड जाल्या की तूं कितेंय म्हण, बरें कितें तेंच करपाचें. म्हणजे त्या पेशंटाक मानसीक आधार दिवप हें तुमी काम करतात. सिस्टर, तुमकां खूब आशिर्वादूय तांचे मेळ्ळे आसतले. अशेच अनुभव आमी आयकत रावया. पूनम नायक बेती वेरेच्यान ताणें हो प्रश्न आमकां धाडिल्लो, ताका उतर मेळ्ळां आसतलें. सो सिस्टर ही सदां काळ पेशंटा बरोबर आसता, तिका कितेंय डिसिजन घेवपाक एक मानसीक आदार दिता. आनी अशें म्हणटात न्ही सिस्टर की पयलीं मानसीक जर तुजी बरी स्थिती आसत जाल्यार भलायकी तुजी बरी उरता. सो ह्या कामान तुमी हातभार लायतात. तुमकां सगळ्यांच्या वतीन हांव धन्यवाद म्हणटा, शुभेच्छा दिता. भयणीनो, आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वयल्यान आनी FM बँडाच्या 105.4 मेगाहर्ट्झांचेर FM रेनबो वरवीं ही लायव्ह अस्तुरी तुमच्या खातीर घेवन आयला. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला आनी आयचो विशय सेवाभावी वृत्तीचें करियर. परिचारिका श्यामल नाटेकार हांच्या लागीं आमी सादिल्लो हो संवाद. सिस्टर, म्हजो फुडलो प्रश्न. न्युरो हो विशय आनी तुमी लागीं 25 वर्सां न्युरो ऑपरेशन थिएटरान काम केलां. कशा तरेचें काम आसता? म्हणजे आतां पळया सिस्टर, म्हणजे अनेक प्रश्न मनान येतात. न्युरो म्हणजे आमकां खबर आसा रिलेटेड टू ब्रेन, पूण तुमच्या शब्दान म्हणजे सांगशात जाल्यार, म्हणजे तुमचे शास्त्रीय पद्दत आसतली न्ही, जाल्यार तुमी कशें सांगशात आमच्या आयकुप्यांक? म्हाका अशें दिसता न्युरो म्हटलें की सगळ्यांनी भिवपाची गरज ना. आतां जे मॅडिकल टॅक्नॉलॉजी इतली इम्प्रूव जाल्या की सगळ्याक ताजे सोल्युशन्स आसा. सो म्हाका दिसता न्युरो म्हटलें की ब्रेनाची सर्जरीज, स्पायनल सर्जरीज. सो इट इज व्हेरी डेलिकेट सब्जेक्ट, कळ्ळें. पण लोकांक चड भंय दिसता हाजो की कितें जातलें काय फुडें. मोस्ट ऑफ द टायम अशें दिता की पेशंटांक सांगता आसतना अशें सांगचें पडटा की हें अशें ऑपरेशन केल्या उपरांत ताजे इफेक्ट आमकां रोखडे सांगपाक शकना, ते थोड्या त्या दिसांनी दिसता. बाकीचे कशें एपेंडिक्स काडले की प्रॉब्लेम सॉल्व जाले, तशें न्युरो सर्जरीन ना. थोडे अशें आसा ऑपरेशन्स की तातूंत हे डिफेक्ट्स उरता, ते तुवें एक्सेप्ट करूंक जाय. हें सगळें ताका पयलीं एक्सप्लेन करूंक जाय पेशंटाक. पेशंट एक एकदां सिच्युएशनान नासता अंडरस्टँडिंग, पण रिलेशनाक की तांकां मागीर सर्जरी जाले उपरांत ते एखाद्या वेळ जर हात चलना जाल्यार ती विचारता चलपाक आयलें ना जाल्यार आतां ऑपरेशन करूनय चलोंक जायना. तेन्ना हे थोड्यो गोश्टी आसा ह्यो पयलीं
ऑपरेशन सांगचें पडटा. सो बाकीच्या आतां स्टेटींनी बीन न्ही ऑपरेशन म्हटलें की पयलीं एक कावन्सिलींग आसता. ओके. ताजेर तुका आयडियाज मेळटा की हें ऑपरेशन केल्या उपरांत कितें एक्सपेक्ट करप. मागीर ताज्या उपरांत की तूं ही सर्जरी हांगा मोस्ट ऑफ द आमचे गोवा मेडिकल कॉलेज आतां इतलें इम्प्रूव जालां बरोबर. की आमकां भायर वचपाची गरजूच पडना आतां. हांवें जेन्ना सुरू केली 86 तेन्ना आमचे कडेन फक्त 2च सेट आशिल्ले, ज्या सेटान फक्त होल करपाक शकताले हातूर स्कलाक. पण आतां अशी इम्प्रुवमेंट इतली जाल्या की आमचे कडेन एंडोस्कोपीक सर्जरी सुद्दां चलतात. सो गोवा इज अ स्मॉल स्टेट आनी इतले स्मॉल स्टेट जावन आमकां फॅसिलिटीज भरपूर आसा आनी ताजो फायदो लोकांनी घेवंक जाय. न भिता आपले कितें प्रॉब्लेम्स आसा ते तुमी डॉक्टरांक सांगूंक जाय आनी ताजेर सोल्युशन्स काडपाक जाय की हें आतां जावचें ना अशें धरून सोडूंक जायना, आशाय सोडूंक जायना. म्हणजे पॉझिटिव्ह रावपाक जाय. पॉझिटिव्ह रावपाक. सिस्टर, म्हजो प्रश्न आशिल्लो की तुमी तयारी कशी करतात. सो ही जाली मानसीक न्हय, म्हणजे एका पेशंटाक तयार करपाक तुमी कितें करतात हें तुमी सांगलें. जर पेशंट आपल्या स्थितीदान ना जाल्यार ताज्या रिलेशनाक. पूण हरशीं म्हजो म्हणजे ह्याच प्रश्नाक जोडून म्हजो प्रश्न आसा की ह्या तयारी वांगडाच ऑपरेशन थिएटरांतली बी तयारी करची पडटा न्हय. हॉस्पिटल म्हटली की ऑपरेशन थिएटर हो सगळ्यात स्टरायल डिपार्टमेंट आसा. ओके. तातूंत प्रिवियस डे ताजी सर्जरीची लिस्ट येता, त्या लिस्टा प्रमाणे तुवें ताजी तयारी करून दवरची आसता. आनी तयारी म्हटल्यार अशी की तुजे ते सेट्स आसतात, इन्स्ट्रुमेंट्स आसतात, ते ऑटोक्लेव करचे पडटा विदीन. हे सगळें कोण करता? हे सिस्टर? सगळें सिस्टरीन करचें पडटा. ओके. ओके. तुवें तें पळोवचें पडटा की हे तो सेट अमुको सेट लागतलो फाल्यां, एडिशनल आनीक कितें जाय हें सगळें तुवें तयार करून ते ऑटोक्लेवाक धाडचें पडटा. आनी ते ऑटोक्लेव करून आयला काय ना ते एकदां इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लेम्स आसता, तो सेट मेळना. तो जर सेट मेळना जाल्यार ताका स्टँड बाय दुसरें एक ऑप्शन कितें आसा हें पळोवन. सो त्या खातीर ती तयारी तुजी दवरची पडटा. सेट दवरची पडटा, टेबल, कॉटरी, सक्शन सगळें चलता काय ना हें सगळें चॅक करचें पडटा. सगळीं अस्त्रां शस्त्रां तुमकां सगळी सिस्टर तयार करची पडटा. आनी एक सिस्टर तुमचो युनिफॉर्म म्हणजे आमी पळयतात न्ही की डॉक्टरांचे वेगळे युनिफॉर्म आसता, मागीर सगळी कवर अप करपाचें तेंय बी तुमी सगळें तयारीत दवरतात. ते भितर सरले की न्ही स्क्रबिंग म्हूण आसता, स्क्रबिंग करचें पडटा तुका ऑलमोस्ट 10 to 15 मिनिट्स. म्हणजे कितें आसता सिस्टर? हात आसा न्ही ते हात पयलीं तुवें धुवपा जाय बेश्टे, मागीर तुवें तें सोल्युशन घेवन स्क्रब करपाक जाय, अक्षर ब्रशान स्क्रब करूंक जाय. नेल्स हे सगळें स्क्रब करूंक जाय. स्क्रब करून जातकूच मागीर तुका एक ट्रॉली आसता, लिनन ट्रॉली. त्या लिनन ट्रॉलीचेर सर्जिकल गावन्स म्हणून आसता, ते गावन्स तुवें घालचे आसता टच करनासतना. समबडी दुसरो कोण येता आनी ते तुजे टाय करता. मागीर ग्लावज घालचे पडटा, सिंगल लेयर, डबल लेयर अकॉर्डिंगली. आनी दुसरो MTS आसता तो दार उगडटा, एंटर जाता. ती सगळी मागीर तुजे ट्रॉली सेटअप करची आसता. इन्स्ट्रुमेंट्स आसता ते तूं मारूंक जाय अकॉर्डिंग टू इन्सिजन दिता त्या पासून ते स्क्रबिंग करता. सो प्रत्येक गोश्टाक सिस्टम आसा, ती सिस्टम सारकी प्रोटोकॉल तुवें तो फॉलो करपाक. आनी हे सगळें सिस्टरीच्या देखरेखी खाला चालू आसता. सिस्टर, प्रत्येक टेबलाक एक एसिस्टिंग स्टाफ आसता आनी दुसरो सर्क्युलेटिंग स्टाफ आसता. तो सर्क्युलेटिंग स्टाफ तुका हेल्प करता विच इज अनस्टरायल हेतून, वेरेज स्क्रब आसता पळय ती ताणें एसिस्ट करची आसता. सो सिस्टर, तुमी आमकां ऑपरेशन थिएटरान व्हरून हाडली. तुमच्या कारकिर्दींतली तुमची अनेक ऑपरेशनां तुमकां याद जाली आसतली. त्या विशीं आमी फुडें तुमी आमकां सांगतलींच. म्हजो फुडलो प्रश्न, आमच्या सगळ्यांच्याच जिणेंत आयिल्लो कोवीड हो एक नाका आशिल्लो विशय. त्या वेळार तुमी काम केलां आसतलेंच. त्या वेळा वयले तुमचे कामकाजाचे अनुभव. आमी शिकता आसतना पॅन्डेमीक एंडेमीक हे शब्द वापरल्यात, आन्सर केला. पण एक्चुली वॉट इज पॅन्डेमीक हें हांवें म्हजे फक्त दोळ्यांनी कोरोनाचे जालें तेन्ना पळयलें. हांवें ऑलमोस्ट म्हज्या
सर्वीस कंप्लीट जायत येता तेन्ना पळयले. वायरस तो ही आतांची भुरगीं आसा जीं काम करतात तांकां सुरवातीकूच हो मेळ्ळो आसा. सो इतले एक्सपिरियन्स आसून सुद्दां कोवीड टायमार इतले की प्रॉब्लेम्स की आसा ते रिसोर्सीस वापरून पेशंटाक कशें ना कशें तरी हेल्प करून वयर काडपाक जाय अशें आसलें. की एक पेशंट येता, एक एडमिशन 2 एडमिशन हें समजूं शकता. एकदम अशें 10 एडमिशन्स आयले जाल्यार तांकां सगळे रिसोर्सीस कमी पडटाले. इतले की तांचो मेन गरज आशिल्ली ऑक्सिजन. आनी ऑक्सिजन म्हटल्यार एक सिलिंडर लायलो जाल्यार एका पेशंटाकूच लावं शकताले. पण अशी आतांच्या भुरग्यांनी ते सोल्युशन सोदून काडले की 3 वे एक 3 वे म्हणून आसता. ती एक्चुली आमी सर लायता आसतना एक पांय आनी दुसऱ्या थंयच्यान पुश करपाक ती दुसरी लायन आसता. ती 3 वे अक्षरशा त्या हाका ऑक्सिजन सिलिंडराच्या पायपाक वापरून ती आमी 3 पेशंटाक ऑक्सिजन दिवपाक हें केल्या. अशें म्हणजे रिनोवेशन्स करून प्रॉब्लेम्स सॉल्व करूं केल्या. एंटीबायोटिक्स कमी पडटाले, ड्रग्स कितले कमी पडटाले, पण खंयचे हांगासल्यान थंयसल्यान हाडून आमी ट्राय करतालीं की कोरोना पेशंटाक कशें तरी करून सेव करपाक. हांव ऑर्थोपॅडीक वॉर्डाची इंचार्ज आशिल्ली आनी 4च पेशंट आशिल्ले ऑर्थोपॅडीक, वेरेज बाकीचे वॉर्ड सगळे कोरोनाच्या हातूर. सो म्हाका तेका क्लोज डावन करपाक लायलो आनी सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक ओपन केलो. कित्याक ते सुपर स्पेशालिटींतल्यान प्रत्येक बेडाक ऑक्सिजनाचें कनेक्शन आशिल्लें. सो त्या खातीर मॅनेजमेंटान डिसिजन घेतलें सुपर स्पेशालिटी. ऑलमोस्ट 4th फ्लोर कवर केल्लो, आतां 5th फ्लोर जाला. 5th फ्लोराचेर म्हाका 52 वॉर्ड स्टार्ट करपाक दिलो आनी टायम लिमीट म्हाका इनफॅक्ट तर 5th वॉर्डार आजून वर्कर काम करताले, कंप्लीट जावंक नाशिल्लो तो, तरी आसतना तो स्टार्ट करपाक ऑर्डर कायली. सो म्हाका अशें दिसलें की आतां इतलें आतां सकाळचें म्हाका 9 सांगता आनी बाय 2 o'clock म्हटल्यार आपल्याक पेशंट शिफ्ट करपाक जाय असो नोडल ऑफिसर सांगपाक लागलो की खंयचें डिपार्टमेंट सुरू कर म्हणजे नव्या घरान गेली की तुका हेड टू टेल सगळें जाय पडटा. फक्त थंय खाटी आशिल्ल्यो, मॅट्रसी सुद्दां नाशिल्ल्यो. तेन्ना म्हाका ती इतले की 2 भुरगीं दिल्लीं, ती जस्ट पास आवट जाल्ली कोविडाच्या टायमार जॉयन जा म्हणून तांकां जॉब मेळटा म्हणून ती जॉयन जाली जॉबा खातीर. एक्चुली वर्क तांकां कांय खबर नाशिल्लें, पण असल्या स्टाफ घेवन म्हाका तें स्टार्ट करचें पडलें. एकदां अशें दिसतालें की ते इंचार्ज टेबलार बसून तुमकां ऑर्डरी सोडपाक काय इजी दिसता, पण एक्चुअली इट इज नॉट पॉसिबल. पण नोडल ऑफिसर काकोडकर आशिल्ले, तुज्या एक्सपिरियन्सान तूं स्टार्ट करतलें हें आपल्याक खबर आसा अशें म्हटलें आनी गेलें. सो म्हाका आतां कांय कळ्ळें ना कितें करूं तें. पण फायनली जो प्रोसिजरान वतले जाल्यार तुका ती ड्रग्स कितें जाय ते लिस्ट काडचे पडटाले. ते लिस्ट काडून फार्मासीन वचूंक जाय, ते फार्मासींतल्यान ते मेळपाक जाय. पण लिस्ट काडलें सुद्दां जाल्यार तेजे सिग्नेचर जाय आसताली मॅडिकल सुप्रिंटेंडंटान. तेन्ना मॅडिकल सुप्रिंटेंडंट डीन म्हटल्यार मेळपाकूच कठीण आशिल्लें. ते मिटिंगे आसताल्यो, पॉसिबलूच नासतालें. पण ते प्रोसिजर फॉलो केलो आनी हांवें चिंतलें की 12 जायसर म्हजें फक्त वयल्या हातून फ्लोरा वयल्यान सकयल मॅट्रसीज हाडून जाल्ल्यो. मागीर मेट्रोनी म्हाका 100 बेडशिटां दिलीं आनी पॅन्ट एंड शर्ट दिले. सो ते हांवें तांकां सांगलें आनी हांवें चिंतलें हें अशें चलचें ना. बाय 2 o'clock सोडूच, बाय 10 o'clock सुद्दां म्हजो डिपार्टमेंट सुरू जावचो ना. सो हांवें कितें केलें, ओल्ड GMCन आयलें आनी हेड क्लार्काक सांगलें म्हाका एक टॅम्पो दी. आनी टॅम्पो घेवन हांवें म्हणजे वॉर्डान आशिल्लें सगळ्यो वस्तू फ्रॉम इमर्जन्सी ट्रे टील इवन स्क्रीन सुद्दां हांवें अशें चिंतून सगळें शिफ्ट केलें. आनी बाय 10 o'clock म्हटल्यार 10 पेशंट शिफ्ट जाले. एक्चुली दीस वॉज अगेन्स्ट म्हजे एथिकली इट इज नॉट दीस. आय कॅनॉट शिफ्ट. हांवें तेन्ना तें कांय सांगलें ना. आयज हांव इतल्या रिटायर जाल्या उपरांत हांव एक्सप्रेस करता, पण म्हाका कॉन्फिडन्स आशिल्ली की म्हाका म्हजे ऑथॉरिटीज परतून एकदां तुमकां जो क्षमता ओळखून तुमकां जे अधिकार दिले ते आनी तुमी त्याच विश्वासान सगळ्या पेशंटांक तुमी पावलीं.
सिस्टर, समाधान तुमच्या दोळ्यार हांव पळोवंक शकता. आनी जेन्ना पेशंट बरे जावन घरा गेले तेन्ना तुमकां कितें दिसलें? जे आशिर्वाद तुमकां मेळ्ळे, म्हाका दिसता की तुमची सगळ्यान व्हडली मिळकत आशिल्ली. एक्झॅक्टली. म्हाका इतलो तो म्हणजे म्हज्या होल इयरांतले म्हाका इतलो हें दिसना की हांवें केलें ती म्हज्या जॉबा खातीर केलें, हाज्या खातीर. पण जेन्ना हांवें एक अगेन्स्ट म्हाज्या रुल्सान वचून हें केलें. पूण तुमी कितें तरी बऱ्या खातीर तें केलें. हय. सो जेन्ना पेशंट बेस्ट पेशंट फ्लोराचेर एक लेक्चर हॉल कन्वर्टेड इंटू 100 वॉर्ड केल्लो आनी तातूंत अशे पेशंट बेस्ट फ्लोराचेर आशिल्ले. तातूंतले पेशंट शिफ्ट करून ऑलमोस्ट 30 पेशंट्स वेर शिफ्टेड बाय मॉर्निंग 8 o'clock आनी तातूंतले फक्त 2 पेशंट मॉर्निंग एक्सपायर्ड जाले. सो म्हाका दिसता तेच जर पेशंट थंय रातभर उरिल्ले तातूंतले आनीक 10 तरी पेशंट वतले आशिल्ले. वॉट एवर इट इज. पण हांवें जें डिसिजन घेतलें वीच इज अगेन्स्ट एंड आय इवन टील टुडे इट इज अनएथिकल, बट आय डीड इट. आनी ते मागीर रेगुलरायज केलें सगळें हांवें, कित्याक हांवें लिस्ट करून हाडिल्लें एंड देन आय पुट इट बॅक टू माय ओरिजिनल दीस. सो म्हाका कॉन्फिडन्स आशिल्लो की म्हजे डीन आशिल्ले डॉक्टर बांदेकर, HOD आशिल्ले डॉक्टर झेलियो, हे म्हाका हेल्प करतले आशिल्ले म्हणून. आनी तातूंत तांच्यांनी म्हाका हाज्या बद्दल कांयच ऑब्जेक्शन हाडलें ना. कारण तुमी कितल्याशाच पेशंटांचे तांकां जीवन दान दिल्लें. सो तुमी परतून एकदां देवदूत थारले. सिस्टर, तुमच्या ह्या कामा बद्दल आमकां खूब अभिमान आसा की अशा व्यक्तींचो सहवास आमकां लाभलो ज्यो कोरोनाच्या काळार काम केलें, स्वता वचून सगळ्यो वस्तू हाडल्यो. सिस्टर, तुमकां शुभेच्छा. सिस्टर, आयची ही आमची कार्यावळ फुडें व्हरतना म्हाका तुमकां अशें विचारपाचें आसा की तुमी आतांच कोरोनाच्या टायमा वेले दृश्य आमच्या दोळ्या मुखार साकारलें. पूण एक सर्वसादारण आमचें अशें उलोवप आसता न्ही, लोक कितें कितेंय उलयतात, तातूंतलें हें एक की कितें तें मॅडिकलान चल्लां, तें जमनीर पेशंट अशें तेन्ना उलयताले. पूण तुमी म्हळें की आपल्या कायद्याच्या भायर वचून आपणें सगळें हाडून इतले पेशंट करून फक्त 2 गेले, नाजाल्यार कितले वतले आशिल्ले देव जाणा. सो अशा वेळार तुमकां कितें सांगन दिसता लोकांक? आनी ताका जोडून आनी एक प्रश्न, कोरोनाच्या वेळार जालेंच, अशें खुबश्या वेळार जाता हॉस्पिटलांनी की पेशंट एका वेळार बरो जायना किंवा ताजी चड वाट लागता. तेच्या मागीर ते पेशंट किंवा रिलेटीव बेठे म्हणना, तांचीय चूक नसता न्ही सिस्टर. तर हांवूच म्हज्या कोणाक घेवन गेलें जाल्यार तो मनीस म्हाका प्रिय न्हय. सो अशा वेळार मागीर ते रिलेटिव्स बी तांची झगडी बिगडी जाता. अशा वेळार कितें दोतोर तुमचें सांगप? कारण म्हाकाच आतां प्रश्न विचारपाक येना, कारण तुमी जें कितें कोरोना वेळा वयलें दृश्य म्हाका सांगलें, आमकां खबर आसा आज दोतोरांनी तेन्ना खूब कश्ट केला, तरी सुद्दां एक नांव बेटेच पेशंट्स बी तांकां राग येता न्ही तांचें सारकें जालें ना जाल्यार. अशा वेळार तुमचें कितें? प्रत्येकाक आपलो पेशंट हो इम्पॉर्टंट आसता. ताका दिसता म्हज्या पेशंटाक पयलीं पळोवचें. पण एज अ प्रोफेशन जाका खरी गरज आसा ताका पयलीं हँडल करचें आसता. की तेज्या 5 मिनटां सुद्दां जर ताका अटेंड केलो ना जाल्यार ताज्या एकादे वेळी जीव सुद्दां वचपाक शकता. पण हो पेशंट रावूं शकता. अशें आसता तेन्ना तें करीत जाल्यार पळय तांकां ती समजून घेना. म्हजो नंबर पयलीं तेन्ना म्हाका पयलीं घेवपाक जाय, असो एटिट्यूड आसता. पण कितें आसता, आमकां इतली संवय जाल्या की तें सगळें आयकून की तूं खरें एक्चुली कितें गरज आसा, जजमेंटल हें आज जावपाक जाय की त्या पिरियडाक कितें इम्पॉर्टंट आसा आनी खंयचो पेशंट तुका पयलीं हँडल करपाक जाय, त्याच पेशंटाक तुवें पयलीं प्रिफर. नाजाल्यार तोच म्हणटा इन्फ्लुयन्स हाडटा, आपूण मिनिस्टराक सांगतलो हेका सांग. अशें करून जर आमी तशें करीत न्ही जाल्यार पेशंट एक्चुअल खरी गरज आशिल्ल्या पेशंटाक कॅर मेळचो ना आनी अननेसेसरी वी मे लूज दॅट पेशंट. हें कॉमन लोकांक खबर नासता. हे प्रोफेशनल्स आसता तांकांच खबर आसता. त्या खातीर तुवें तुजें काम सारकें तूं करीत रावपाचें. तूं ताजो इफेक्ट लोक बरें म्हणटले वायट म्हणटले हेजेर तुवें इम्पॉर्टन्स दिवंक जायना. तुका आतां जें दिसता जेन्ना हो पेशंट आसा न्ही, ह्या पेशंटाक आतां ऑक्सिजन लायलें ना जाल्यार ताची कंडिशन आनीक वर्स जातली. सो त्या पेशंटाक तुवें तें इम्पॉर्टन्स दिवंकूच जाय
की तो पेशंट ताजो नंबर पयलीं आसा म्हणून ताका दिवंक जाय अशें ना. पण अशे लोक खूब वायलंट जातात, हय, खूब हय, कितें कितें हय. हें करतात. आनी जर तो खरेंच तो एम्प्लॉई जर तशी पार्शलिटी करता आनी जो दुसऱ्या हेका पळयता म्हणजे इम्पॉर्टन्स दिता जाल्यार तुवें खरेंच कंप्लेन करूंक जाय. तेन्ना खरेंच तुका पनिशमेंटूय मेळपाक जाय. पण जेन्ना तूं एज अ प्रोफेशनल तुका खबर आसता की हो पेशंट आस्मॅटीक पेशंट आसा आनी तो आयिल्लो आसा तो बेस्ट चॅकअपाक आयला, तेन्ना आस्मॅटीक पेशंटाक व्हरून ताका पयलीं इमर्जन्सी कितें कॅर दिवंक जाय आशिल्लें, ताका ऑक्सिजन घालूंक जाय, ताका स्टेबल करपाक जाय, तें तुवें करूंकूच जाय. की तो पेशंट असो म्हणटलो तसो म्हणटलो म्हणून तूं ताका सांडून जायना. कित्याक तें करून जातकूच ताका करता म्हणसर ताजें कंडिशन चड वर्स जाल्लें आसतलें. तेन्ना मागीर करून ताजो कांयच फायदो ना आनी तुज्या नॉलेजीचो कांयच उपयोग जायना. सो तुमचें सांगणें इतलेंच की आपलें काम आपणें प्रामाणीकपणान करप. सिस्टर, एक 6 मिनटां आमच्या हातान आसा. एक म्हजो तुमकां आनीक एक प्रश्न की तुमी इतल्या वर्सां काम केलें, वॉर्डान काम केलें, हें म्हणून काम केलें. सो निवृत्त जाता जाता तुमी हातून दुसऱ्या सेक्शनान गेले. आमी पूर्व तयारी करतना उलयतालीं त्या विशीं तुमचें कितें मत? पयलीं सुरवातीचें म्हजें की हांवें एज अ स्टाफ नर्स वर्क केलें तेन्ना म्हाका खूब जॉब सॅटिस्फॅक्शन मेळटालें. आयज हांवें ही सर्जरी एसिस्ट केली, दुसरे दिसा आनी कितें आसा अशें इम्प्रुवमेंट्स. आनी इतले की न्युरोसर्जरी डिपार्टमेंटान इतले इम्प्रुवमेंट जाले की हांवें 2 सेटा वयल्यान हांवें ऑलमोस्ट 10 सेट्स पळयले, मायक्रोस्कोप डिफरंट पळयले. आनी आमच्या हातूंत नशिबान अशी की आमकां हेल्थ डिपार्टमेंटूय इतलें हाजें मेळ्ळें की न्यू इम्प्रुवमेंट्स आमचे जायत रावले. सो टुडे आमचे MCH सुरू केल्लें आसा तेन्ना आमचे इन्स्टिट्यूटांतल्यान न्युरोसर्जन्स भायर सरता. सो ही कितली हाजी खोशयेची गजाल आसा. सो आय एम रियली प्रावड ऑफ दीस बिकॉज हांवें तो 0 टू दीस स्टेज हांवें पळयल्लें आसा हें डिपार्टमेंट. So the credit goes to Dr. Jindal, who is the father of neurosurgery department in Goa Medical College. So म्हाका इतलें फील जाता की हांव त्या डिपार्टमेंटान काम केलां तें. एडमीन सेक्शनान तुमी गेली न्हय? सो आतां कितें जालें न्ही, जेन्ना हांव एडमीन सेक्शनान पावलें न्ही तेन्ना एडमिनिस्ट्रेशनान म्हाका अशे अनुभव आयले की तुका जें करपाक जाय तें करूंकूच शकना. Like because in a government service you have to follow the hierarchy, you have to listen to your superiors. So ना listen केलें जर इनसुपरनेशन जाता की आतां तो स्टाफ आसा पळय ती जॉयन जाली न्ही, आपल्या हो डिपार्टमेंट नाका तो डिपार्टमेंट नाका. हांव म्हणटा तुमी चूज केलें डिपार्टमेंट न्ही जाल्यार नाव यू हॅव चुजन द प्रोफेशन. सो यू हॅव टू स्टार्ट लायकींग फॉर दॅट. आनी कितें सिच्युएशन आसा तें तुवें फेस करूंकूच जाय. शिफ्ट नाका, जनरल शिफ्ट जाय अशें डिमांड करूं शकना. यू हॅव टू. म्हणजे प्रोसिजर कशें आसा, इनिशियल स्टेज 10 to 20 years तूं शिफ्ट ड्युटीज करता. आफ्टर दॅट 20 years न्ही तुका जनरल शिफ्ट मेळटा की तूं होल डे काम करता. सो तुजी नायट ड्युटीज तुजी लेस जाता बिकॉज युअर एज इज ऑल्सो. इट इज व्हेरी ब्युटिफुली इट इज ऑर्गनायज सिस्टम आनी तुका बेनिफिटेडूच आसा ती. सो त्या सिस्टमान गेले न्ही जाल्यार तुका म्हणजे आपल्या कामार मना पासून प्रेम केलें जाल्यार तूं खंयचेंय काम करपाक शकता जशें तुमी केलें. सिस्टर, एक समाधानाचो हांसो हांव तुमच्या तोंडार पळयतां आनी म्हाका दिसता की म्हज्या उतरांनी जो हांव म्हज्या आयकुपी भयणींक तो सांगता. सिस्टर, एक 2.5 मिनटां आमच्या हातान आसा. निरोप घेवच्या वेळार तुमी आमच्या आयकुपी भयणींक कितें संदेश दितले? तुमची मॅसेज. इतलेंच सांगूं शकता की आतांच्या जनरेशनान लायकींग असले शिवाय प्रोफेशन जॉयन करूं नाका. And if at all तुमी ते just because in health department there is lot of job opportunities, that's why you go through this profession. No, you need to have liking, dedication आसूंक जाय, पेशन्स आसूंक जाय ह्या फिल्डान आनी कसलेंय काम करपाची तयार आसता. तूं ना हांव हें करचें ना तें करचें ना अशें ह्या प्रोफेशनान जायना. जशें घरान आवय चलयता, घर चलयता तशेंच आमी हॉस्पिटलान सिस्टरी हॉस्पिटल चलयता. तुमकां तें चलोवपाची हें की आयज MTS ना जाल्यार कसो दुसऱ्या MTSा कडल्यान कशें काम करून घेवप, हें कशेंय जाल्यार तरी तुका तें हॉस्पिटल चलोवपाचें आसता. त्या खातीर
म्हाका दिसता की तेंच्यांनी लायकींग असल्या आनी प्रोफेशन चूज करूंक जाय आनी इफ एट ऑल यू हॅव चुजन द प्रोफेशन देन यू जाल्यार शूड मागीर डेवलप लायकींग प्रामाणीकपणान ती वृत्ती Exactly. आपणावपाक जाय. आणि आपूण ती यू शूड गिव युअर डेडिकेशन टू युअर प्रोफेशन फुल्ली देन Sister. ओनली यू वील एन्जॉय अँड द सोसायटी ऑल्सो वील एन्जॉय. सिस्टर, तुमकां मना पासून हांव धन्यवाद म्हणटा. तुमच्या उर्वरीत आयुश्याक देव तुमकां बरी भलायकी, सूख, समाधान दिवं अशें मागता. आकाशवाणी परिवारा तर्फे तुमचे परतून एकदां उपकार आठयता. नमस्कार. नमस्कार. सो भयणीनो, ही आशिल्ली आमची लायव्ह अस्तुरी कार्यावळ. सेवाभावी वृत्तीचें करियर परिचारिका श्यामल नाटेकार हांचे लागीं आमी सादिल्लो हो संवाद. तुमच्या सांगातान आशिल्लें हांव चारुशिला. परतून एकदां आमच्या सिस्टरीक शुभेच्छा दीत तुमचो निरोप घेता. नमस्कार.